like, subscribe and get notified. At the KTC bus stand in Margao, garbage is scattered all around, giving a bad impression to tourists visiting Goa. Despite charging high fares for Mumbai-bound buses and collecting parking fees, the agency has failed to maintain cleanliness at the premises. Bus drivers are seen cooking food and bathing in the open, further adding to the unhygienic conditions. कितें हा न्हू वो आमगेलो बस स्टँड केटीसी बस स्टँड हो हिंगा तुमी चोय सगळो गार्बेज पडली हा आनी गार्बेज म्हणजे हिंगा केटीसीचो एक टेंडर जावपा जाय नाजाल्यार कोण तरी तेणी मनीस काडून हेजेर मेंटेनन्स जावपा जाय सो हिंगा मेंटेन करपाचो मनीस कोण ना आता इम्पॉर्टंट कितें हा सारखे ह्यो पळय बसो हाय सगळ्योच्यो बॉम्बेच्यो आनी आमच्यो हिंगाच्यो लोकल आनी हे सगळे बसो आता हिंगा पार्किंगाक ते पैसे घेताय आता पार्किंगाक तुम्ही पैसे घेताय म्हणटरी आता हे पार्किंग पडे हा केटीसीचे हे मेंटेन करपा जाय हिंगा एक मनीस घालून हे साफ करून घेवपा जाय कित्याक हिंगा जायते आमचे टुरिस्ट येताय गोंया हे बस स्टँड चोयल्यार आमकां गोंयकारांक लॉज आनी पयलीं म्हणटा ती आमकां फातोडकारां लॉज कित्याक हे बस स्टँड आमच्या फातोर्डा पडटा सो हेजेर एक्शन जावपा जाय आनी आमच्या गोंयच्या सीएमान हेजेर एक्शन घेवन हो एक बाजार सॉरी वो आमचो बस स्टँड आहा हे मेंटेन करपा लागून सीएमान हेजेर एक्शन घेवपा जाय. आता केटीसीएल जो आसा केटीसीएल जे खातें कोणाक दिल्लें आसा तो बाब उल्हास ताणें हाजें रेखदेख करपाचें पयलीं काम करपाक जाय. हांगा जशें आमी पळयतात हांगा बसी ज्यो लायिल्ल्यो आसा हो सार्वजनीक अड्डो जाल्लो आसा. सार्वजनीक कित्याक म्हणटा कोणी उठ्ठा सुट्टा येतात हांगा ते बस ड्रायव्हर बाबडे थंयच न्हातात थंयच सगळें करतात थंयच्यान पॅसेंजर वयतात बायलां वतात सो इट लुक्स व्हेरी शॅबी आनी एक कितें म्हणटा ताका झिरो सिविलायज्ड सिच्युएशन जें करून दवरलें केटीसीएलाचें. तशेंच थोडे म्हाका कळून आयलें की हांगा फाटल्यान नुस्त्याच्योय बी गाडयो लायतात हांगाच धुतात सो ह्यो ज्यो गजाली आसात त्यो दीस इज अनडन. आय थिंक वी लिव इन अ सिविलायज सोसायटी आनी जशें डेव्हलपमेंटल मॉडेल जर उलयतात जाल्यार हेंय बी डेव्हलपमेंट करून दाखोवपाक जाय. हो पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशनाचो सगळ्यान मोठो भाग गोंयचो सो हेजीच परिस्थिती जर अशी आसा जाल्यार मागीर आनी लोकां कडल्यान कितें एक्सपेक्ट करपाचें.